Hello friends, welcome to Salad's Kitchen. Let's get cooking. आयज आमी करया मटर पनीर. तुमकां सद्दां मांसा खायन बेजार येयला आसता न्ही? थोडेशें प्रोटीन जाय पूण मांस खावपा नाका जाल्यार आमी करया मटर पनीर. हें करपा हांवें घेयला अर्द कील पनीर आनी तो क्युब्सां कातरला. तो आनी मागीर एक काश्यां घायला आनी तितून गरम उदक घायला फुगोवंक घालपा. हेजेनी पनीर सॉफ्ट जायन येतलो. आतां थोडे खोडे मसाले काडया. तेका आमकां जायो 10 लवंगां, 4 एलच्यो, 2 तिखी पानां, 1 इंच तिखी आनी 1 काळे एलची. आतां आमगे ग्रेवी बेज करपा 2 पियाव आनी 7 ते 8 लसणा बोयो बारीक कातोरया आनी त्यो सायडीन दवरया. मागीर एक मिक्सरान 3 टोमाट, 3 जिते मिरसांग्यो आनी 1 टीस्पून तांबडे मिरसांगा पीठ घालया आनी हेजो पेस्ट करया. हें सायडीन दवरपाचें आनी तेच मिक्सरान एक धाकटो हातभो काजू बियो आनी थोडेशें उदक घालून तेजोय पेस्ट करपाचो. मागीर एक काश्यां उरलो मसालो काडया. एका 1 टीस्पून सुके कोथमिरी पिठो, अर्द टीस्पून हळदी पिठो, 1 टीस्पून जिऱ्या पिठो, अर्द टीस्पून गरम मसाला आनी 2 टीस्पून तांबडे मिरसांगे पिठो. आतां एक हांडीयांत तेल तापोयाय आनी आमगे खडे मसाले काडलेलो न्ही ते तितून मातशें भाजपाचे तेल गरम जालें म्हणटकीच. मसाल्या बरो वास सुटलो म्हणटकीच न्हू तितून लसूण घालपाचें आमकां कातरलो तें आनी तेंय मातशें भाजपाचें. आनी लसूण 1-2 मिनट भाजले म्हणटकीच कांदो कातरलो तोय घालपाचो आनी तोय बरो ब्रावन जावपाचो भाजपाचो. हितून आमी 1/2 टीस्पून मीठ घालया. हेजे पिया मातशें बेगीन भाजून येतलो. आतां हितून 1 टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट घालाय आनी तोय मातशें भाजाय. हें सगळें भाजून येयलें म्हणटकीच न्हू आमगे टमाटो पेस्ट केलो चोय तो घालपाचो आनी पेस्ट केलो ते मिक्सरान थोडें उदक घालून तें उदकूय घालपाचें. आनी मसालो काडलेलो ते घालपाचे आनी सगळें बरें भाजपाचें. मसालो बरो भाजून येवपा न्हू 1-2 मिनट्यो कवर करून दवराय. मागीर न्ही तूं आमगे काजू बियां पेस्ट केलो तो ऍड कराय आनी थोडेशें उदक घालाय आनी 3-4 मिनट अशें फ्राय कराय मातशें. आनी हें फ्राय जात म्हळ्यार न्हू आमगेलो पनीर सेपरेट फ्राय करया. आतां आमी एवढो पनीर फुगोवंक घायलो न्ही तें घेवपाचें, तेजें उदक निसतावपाचें आनी तेका हळदी पिठो आनी तें मीठ लावपाचें. हांव हें तुमकां दाखोवपा इसरोलो. तें आतां पनीर घेयाय न्हू आनी मातशें गोल्डन फ्राय कराय. आतां आमगे पनीर गोल्डन फ्राय जालें म्हणटकीच सायडीन काडून दवरया आनी आमगे ग्रेवी आहा तितून थोडीशी क्रीम घालया आनी तें मिक्स करया. मागीर न्हू हितून एक धाकटो कांसबो ग्रीन पीस घालाय. हांवें फ्रोझन घायलाय सो हे रोखडे कूक जातले. तुमी फ्रेश पीस घाताय जाल्यार मातशें चड वगत दवरा कित्याक ते शिजोवंक टायम लागतलो. आनी हांवें एक टेस्ट मेकर घायला. तुमकां टेस्ट मेकर नाक जाल्यार इतें मीठ उडया तुमगे टेस्टा प्रमाणे. आतां मुगेली ग्रेवी 1-2 ते 3 मिनट मातशें शिजोवंक म्हणटकीच
हांवें तितून आमगेलो पनीर एड केला आनी तो मिक्स करपाचो बरोय. लास्टा न्हू हांवें आनी 1 टीस्पून बटर घायला. हेजे न्हू ग्रेवीक मातशें रीच फ्लेवर येता. आनी लास्टा न्हू वयल्यान आनी इदी क्रीम घालून गार्निश करपाचें. आनी हें जालें आमगेलें मटर पनीर रेडी.